2-3 दिसां पयलीं पावस पडलेलो तुमकां खबर आसा। त्या पावसान जायत्या लोकांची घराची नुकसान जाली। तेतून आमी पळयलें की एक आमदार म्हणजे आमचो वाळपयचो आमदार जो विश्वजीत राणे तेणें 7-8 घरांक रोखडे पयशे दिवन जावं तेंची घरां लोकांक धाडून बिडून तेंची घरां बिरां सावरलीं आनी घरां तेंची बांदून दिलीं। दुसरो आमचो सभापती रमेश आसा पळय, आमचो सभापती जे आसा ते सुद्दां कितें करता, काणकोणां बी जायते लोकांक घरां बांदून दिता। आतां तेणें पिरयोळूय बी कोणाक तरी श्रमदान करून थंय तो काम करपाक येता आनी लोकांक तो आदार करता। म्हाका एक विचारपाचें आहा, सरकारा कडेन अशे 2च आमदार आहा जेणे लोकांक हेल्प करपाचे। चीफ मिनिस्टराच्या फंडान करोडोनी पयसो आहा, करोडोनी चीफ मिनिस्टरान फंडान पयसो आसा आनी हो केन्नाचो पयसो कोरोनाच्या वेळार लोकांनी दान केल्ले पयशे की कोरोनाच्या लोकांक हेल्प जावंक जाय म्हणून पयशे कंपनी वाल्यान स्टार वाल्यान मागीर सेंट्रलानसून हांगा फंड येयल्लो आसा। पण आज पर्यंत न्ही तो फंडाचो खंयच उपयोग जायना ना। तो आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर कांयच तेतुले दाखयना। एखाद्या घराची एक फांदी पडून जर एक रूम मोडलो जाल्यार न्हू एक 10 लाखाचें जर नुकसान जालां जायत न्हू, तलाटी येता रिपोर्ट मारता आनी वयता। तो 10 लाखाचें न्हू 7-8 लाखाचें नुकसान जालें म्हणून दाखयता। पण कलेक्टरा कडेन जे गेले न्ही, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन जर गेले जाल्यार त्या मनशाक फक्त 7,000 किंवा 8,000 ताका मेळटा। 10 लाखाचें नुकसान जर तुमी बरोवन घेता जाल्यार तुमी 5,000 आनी 7,000 कित्याक दिता? खरें म्हणजे जाल्यार ताका 10,000 दिवन तेजें घर बांदून दिवपाक जाय। सरकार हांगा आपल्या हितून सरकारान आपल्या परीन घर बांदता ना जाल्यार सरकारान ते 7,000 सरकारान स्वता आपूण घर बांदून दिवचें आनी दाखोवचें की हे पळय आमी 7,000 हें घर बांदलें म्हणून। तेंच्यांनी बेश्टो रिपोर्टांनी येदोसो चेक काडटानी दिता। तुमकां खबर आहा लास्ट टायमार पावसान कितली तरी लोकांची घरां व्हांवोन गेली, लोकांचें नुकसान जालें, शेताचे भात हाडून घरान दवरलेले ते व्हांवोन गेले, शेतकऱ्यांचे इतलें नुकसान जालें आज पर्यंत सरकारान दिवंक ना। आमचे मागणे आहा सरकारा कडेन की आतां तुमी इलेक्शनां व्हडली आश्वासनां दितात, पण अशा वेळार तुमी खरें म्हणत जाल्यार लोकांक पावपाचें चड गरज आसा। आनी आतां परत पावस लागीं येयल्लो आसा, कोणाची घरांची नाशाडी जातली कित्याक की झाडांचेर मातशी खांदी पडोन जावं वीज पडोन अशें कोणाक नुकसान जाता तेन्ना सरकारान हेजेर आसलेल्या फंडाचो उपयोग करचो। जर तुमकां दिसता ते 7,000 घर जाता तुमी सरकारान स्वता बांदचें। आनी सगळ्या आमदारांक खरें म्हणल्यार हे खरें म्हणजे एक रमेश म्हणजे सभापती आनी विश्वजीत राण्यान जे दोगूय जाण काम करतात आपल्या लोकांक सावरपाचे, जाल्यार बाकीच्या आमदारांक कित्याक ना, कित्याक जायना हो म्हजो प्रश्न आसा। खरें म्हणजे चीफ मिनिस्टरान सगळ्यांक ताकीद दिवपाची की प्रत्येकाच्या असेंब्लीचे म्हणजे तेंच्या जे हे आसा तेंची जी एरिया आसा त्या प्रत्येक एरियान तेंच्यांनी काम करून दिवचें आनी लोकांक घरां बांदून दिवची तेंच्यांनी। पण लोकांनी फुडें येवं जायना का? लोकांनी कितल्या तरी लोकांनी कंप्लेंट केल्ली आहा। मामलेदार तलाटीक धाडटा, रिपोर्ट दिता, रिपोर्ट दिल्या उपरांत 10 लाखाच्या घरां मामलेदारा कडसून आनी डेप्युटी कलेक्टर कडसून फक्त 7,000चे चेक मेळटा। हे अशें करचें न्ही। सरकाराक दिसता 10 लाखाचें घर तो 7,000 जर तो बांदून दिता, सरकारान ते 7,000 आपल्याक दवरचे आनी लोकांक घरां बांदून दिवची। तुमच्या हितून कोण लोक असे बाबा तांकां खरंच गरज आहा? कितल्या तरी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तुमी वयशात न्हू, कितले तरी एप्लिकेशन अशी पडलेली आहा। सरकारान हेजेर पळोवपाचें। ते गव्हर्मेंट सर्वंट पळय आहा तांकां काम करपाचें नाका, ते लोक ना सरकारा कडसून कांय येवंक ना हें आमकां कांय येवंक ना अशें करून लोकांची कामां हाडून दवरता। तांकांय बी ताकीद दिवपाची। फंड आसता तुमचे कडेन, तुमच्या सैरादारांक रोखडे चॅकी कशे पावता आनी त्या गरीब लोकांक कित्याक पावना? थँक्यू।